The long-pending new Vasco Fish Market will be open to the public from 25th September, after its inauguration. The fish market issue has been plaguing the people of Vasco for the past many years. At last the problems of the people with regard to a good fish market will be resolved and people will heave a sigh of relief. The modern market has been constructed at a cost of 7 crores rupees. कित्याक 1994 पासून आमच्यो सगळ्यो भयणी फुटपाथचेर बसताल्यो आनी त्या मार्केट ह्या फुटपाथचेर असो तांचो आसरो नासलो. पण त्याच्या उपरांत डॉक्टर मिस्कीत म्हाका आठवता, डॉक्टर मिस्कीत आनी बाब दयानंद नार्वेकरान ही एक जागा तांकां करून दिल्ली आनी त्यामुळे सगळ्यो भयणी हांगर येयल्ल्यो. पण मार्केट कशेंच जायनासलें. पण दाजी जेन्ना आमदार जालो आनी तेणी ह्या हात घातलो आनी त्याच्या हातीक हे यश येयलें. हांव अपील करता सगळ्या आमच्या भावा भयणींक जे नुस्तें विकता की इतकें सुंदर मार्केट बांदलां आनी वास्को ना जवळ जवळ कितकी वर्सां जालीं अशें मार्केट नासलें. सगळ्यो कितें अडचणी आहा ते भितर बसून सोडोवपाक जाता. अडचणीक सोडोवपाक ना अशें जायना. सरकार दाजी बाब तुमच्या असल्यान आमदार तुमचो, तेच्या नंतर नगराध्यक्ष म्युनिसिपालिटी तुमची, ते अशें वेकंट दवरून हितून कांयच फायदो ना. वयल्यान सरकाराचे करोडो रुपया अशें लॉस वयता. तर भावा भयणींनी कितें करपाचें, नुस्तेकारांनी हांव अपील करता तांकां मागता की तुमच्यो कितें अडचणी आहा पळय बारीकश्यो ते भितर वचून सोडोवपाक जाता. मार्केट बंद दवरून कसलोच उपाय जायना. बरी गजाल केला. आम्ही रावले केन्ना इनोग्रेशन जाता म्हणून 7 कोटी म्हणून आमी तो येदो व्हडलो भव्य फीश मार्केट वास्कोकारां खातीर मारला. तो सुरवात जाल्या म्हणून आमकां लोकूय विचारता आनी लोकांचें हें सारकें आसा कित्याक कितलो सुंदर फीश मार्केट आनी आतां गोंयांत ना. बरी गजाल आमदारान आपणाचो इनिशिएटीव घेवन येदो व्हडलो भव्य फीश मार्केट बांदला आनी फीश मार्केटाचे बरें दिसलें. बाबा मिनिस्टरान सांगला 25 तारखेक येणारा हें इनोग्रेशन जावपाचें. हांव सगळ्या फीश मार्केट नुस्तें विकपी आसा तांच्यांनी बेगीन आपल्याची कितें कितें आहा ती तयारी करची आनी बेगीन हें सुरवात करचो. वो डिले जावपाचें कारण म्हणजे कितें थोडे आमचे सिवरेजीचो बीन प्रॉब्लम आसलो म्हणून ते डिले जाले. म्हणून मागीर आमी सगळें प्रॉब्लम सॉर्ट आउट केला आनी एक डेट ठरयलेली आसा 25 तारखेक हे ओपनिंग करपाचें म्हणून. पण खंय तरी आयकूं येता की फीश जे वेंडर्स आसात हे खंय तरी डिमांड खातात. जशें होलसेल तुमी बंद केला पुलीस घालून, सगळे होल प्रकार कितें? न्हू आतां गेली कितली 50 वर्सां फीश मार्केट म्हणून एक नांव आसा वास्कोन, पण फीश मार्केट म्हणून नोटिफायड नासलें. म्हणून खंय तरी आमी इनिशिएटीव घेवन आमदारान इनिशिएटीव घेवन हे खंय तरी नोटिफाय केलें. म्हणून आतां एक खंय तरी एक परमनंट प्लेस म्हणून एक फीश मार्केट म्हणून वास्कोचें एक जालें तयार. त्याच्या मागीर आमकां कितेंय खंयसरूय कितें तर इनलिगलिटी जाता जाल्यार आमकां एक अधिकार आसता आनी हक आसता बाबा थंयसर ते बंद करपा खातीर. पूण त्या खातीर जाता जाल्यार ती नोटिफाय जावपाची आनी तेंय नोटिफाय जालेलें आहा. म्हणजे येणाऱ्या कारण आमी खंयचोय स्टेप घेतले तांकांय प्रॉब्लम जावपाना. प्रोजेक्ट आसून तुमी कित्याक डिले केला? हो प्रोजेक्ट केल्लो तो लोकां खातीर केल्लो आनी नुस्तेकारां खातीर केल्लो. सो दोगूय जाणां हॅपी जावपा जाय आनी त्या खातीर केल्लो. आतां थोडे डिमांड्स नुस्तेकारांचे आशिल्ले ते आमी एक पुराय केले. आमी सगळे होलसेलरांक सील मारिल्ले आसा. सो खंय बारीक खंय आमकां दिसता कोण धंदो करता जाल्यार आमी पुलीस तांचेर एक्शन घेता. सो तांचो एक डिमांड पुराय केलो. तांकां एक कळना की आमी मार्केट नोटिफिकेशनाक घाला. पयलीं मार्केट नोटिफायडूच नाशिल्लो. सो तोय बी आमी तांच्या मागण्या वयल्यान नोटिफिकेशनाक घाला. म्हाका दिसता आज नोटिफिकेशन हाजे कडेन आयलां आनी तें बी ह्या 8 दिसां भितर जातलें. पूण एका कारणा खातीर खंयच्याच कारणा खातीर डिले जावप म्हाका दिसता हें बरें न्ही. हांव तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता 25 तारखेर आमी इनॉग्रेशन करताले. तुमी सगळ्यांनी येवन म्हणजे वास्कोकारांकूय कित्याक 36,000 वास्कोकार आसा जांकां नुस्त्या मार्केट सध्या घाण अवस्थेन वचचें पडटा. सो 36,000 लोकां खातीरूच आमी केलां हें मार्केट. आमी खंयच्या एका विशिश्ट समाजा खातीर नाजाल्यार विशिश्ट हाजे खातीर करूना. Like, subscribe and get notified.